नमस्कार. हांव काणकोण भाजप मंडळ अध्यक्ष विशाल देसाय तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आज आमच्या पत्रकार परिशदेत आमचे मदीं उपस्थित आसात गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, त्याच बरोबर आमचे दक्षिण गोवा भाजपाचे उपाध्यक्ष बाब महेश नायक, काणकोण मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दिवाकर पागी, मंडळाचे उपाध्यक्ष बाब शाबा नायक गांवकर, तसंच आमचे मंडळाचे मेंबर चंदन धुरी यांच्या सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आनी तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आनी पत्रकार परिशदेक ब्रीफ करपाक हांव तुमचे सर मार्गदर्शन करतलो. सगळ्यांचे स्वागत जाल्लें आसा आनी सगळ्यांची वळखूय जाल्ली आसा. आता म्हजे वतीन सगळ्यांचे तुमचें स्वागत करता आनी आजचो विशय हो तुमचे समोर दवरपाचो प्रयत्न करता की 27 तारखेक म्हजो वाडदीस आनी त्या निमित्तान आमी अनोखो असो कार्यक्रम दर वर्सा आमी आंखता आनी ताजें नियोजन आमी आत्ता पर्यंत चालू आसा. तो विशय म्हळ्यारच काणकोण व्हिजन आनी मिशन 2030. 2030 नंतर काणकोण कशें आसचें अशा तराचें एक मोठें स्वप्न म्हणजे हांव आनी आमचे कार्यकर्ते आमचे विशय आमी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकार आनी केंद्र सरकारच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयता. आनी ताचोच भाग म्हणून जो आसा कार्यक्रमाचें आयोजन आमी श्रीस्थळ म्हणजे आमच्या गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी काणकोण हाजें हातूंत सरकारी हॉल जो आसा तातूंत हॉला मदें आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी ते हो कार्यक्रम जो आसा तो 27 जुलयाक सांजे 6 वरांचेर कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. आनी त्या कार्यक्रमाचे कन्सेप्ट जो आसा तो आमी काणकोण व्हिजन आनी मिशन 2030 अशें म्हणटा आसतना आमी एक 4-5 मुद्द्याचेर जे आसा आमी सातत्यान जे आसा न्ही आमी चर्चा करता. त्या नंतर ताजो पाठपुरावो करता आनी एक करता दर वर्साक ताजें इव्हॅल्युएशन जें आसा न्ही आमी दर वर्साक करता. ताजो एक भाग म्हळ्यारच आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर काणकोणाक लागणारें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा हो एक पयलो मुद्दो आमचो. म्हणजे घडये आमचे लायट उदक रस्ते हातूंत मदें बाबा म्हणजे प्रत्येक गांवां मदें इन्फ्रास्ट्रक्चर पावपा खातीर आमी कितें प्रयत्न करता. फाटल्या वर्सा कितें प्रयत्न जाले, आतां आमी अजून प्रयत्न कितें उरले आसा. 2030 पर्यंत आमकां थंय वचपाक जाय अशा तरेचें नियोजन आमी सातत्यान करीत आसा. आनी तो एक भाग ताजें एक आमी आमचे मदें आमचें एक चिंतन आमचे मदें जें आसा न्ही आमी खंय पावला ताजें एक मूल्यमापन आमी करता. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो भाग म्हणटा तो की विकास जाले म्हणटकूच तेजो अंत्योदय तत्वाचेर हांव आनी आमचे कार्यकर्ते अंत्योदय तत्वाचेर आमी विचार करता आसतना की काणकोण म्हालांतलो शेवटचो मनीस आसा न्ही तो सुखी समाधानी समृद्ध आसचो आनी ताजे समस्या कितें, ताजें दुख्ख कितें, ताज्या दुख्खाचेर आमी कशें फुंकर करपाक येता, आमी कितें मदत करपाक येता, सरकारून मदत कितें करपाक येता, आमी गांवचे लोक एकवटीन जे आसा आमी कितें करूं येता ह्या संदर्भांत ते अनेक विशयां घेवन वता. तातूंतलो एक म्हत्वाचो विशय म्हणटा तो श्रमदान मोकन्स. श्रमदान मोकन्स आसा आमी काणकोण म्हालांतल्या शेवटच्या मनशाक जे घर दिवपाचें जो घर बांदपाक शकना, जो अपंग आसा, जो निराधार आसा, विधवा आसात अशा तरेच्या लोकांक घर बांदपाचो संकल्प आमी घेतिल्लो आसा. आनी फुडल्या 5 वर्सां पर्यंत जे आसा न्ही काणकोणाचो एकही मनीस आसा न्ही असो निराश आसपाक जायना हो संकल्प आमी कार्यक्रम घेतलो आसा. तो कार्यक्रम आमकां कसो पेलतलो तो कितेंय कसो फुडें व्हरपाक जाय ह्या दृश्टीचे प्रयत्न आमी सातत्यान जे आसा न्ही करत आसा. आनी त्याच ताका जोडून जे आसा न्ही की अंत्योदय तत्वाचेर आमी आमकां की एखादो निराधार मनीस आसा ताका इन्कम ना त्या मनशाक कशें आदार दिवपाक येता. सरकार एखादो मनीस एखाद्या सरकाराच्या 2000 पेन्शनाचेर 1500 पेन्शनाचेर झगता की ताका डॉक्टराच्या एखाद्या ताका जर शारिरीक इजा आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका ते 1500 रुपया ते ताकाच वता म्हणजे ताका ते पावना. म्हणजे अशा तरेच्या मनशाक सुद्दां ते आदार दिवपाचे पुण्यदान योजना सुरू केली आसा. मग अशा तरेच्यो म्हणजे विविध प्रकारचे कन्सेप्ट म्हणजे केंद्र सरकार गोंय सरकार हाच्या मदत कितें मेळूं येता, कशें जो निराधार मनीस आसा ताका कशी मदत करपाक येता अशा तरेचो प्रयत्न करून जे आसा न्ही की आमी अंत्योदय तत्वाचेर कार्यकर्ते आमी काम करपा खातीर फुडें वता. आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसतना आमचें काम कितलें फुडें गेल्लें आसा, कितें खंय कशें फुडें व्हरपाक जाय आनी आमचे दर वर्सा संकल्प खंय आसा की हाजें एक चिंतन आमी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान करता. तिसरो अत्यंत म्हत्वाचो म्हणटा तो आमी म्हणजे आमचें सांस्कृतीक दायज जें आसा न्ही
तें ताजें रक्षण जावपाक जाय, ताजें संरक्षण जावपाक जाय, आमची गोंयची संस्कृतीक प्रोटेक्ट जावपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अथकपणे आमी प्रयत्न करता. लोकोत्सव माध्यमांतल्यान लोकोत्सव जरी आमी करता आसले जाल्यार आमकां ताजी पूर्व तयारी की सादारणशे 3-4 म्हयने लागता ती तयारी करता. आनी तो हो जो कॉन्सेप्ट आसा पूर्ण गोवाभर न्ही देशभर आमी पावयल्लो आसा की तो फुडें कशाच तरेन वचपाक जाय, फुडें कशा तरेन म्हणजे सांस्कृतीक हब जावपाक जाय अशा तरेचो संकल्प घेवन आमी काम करता. आनी त्या मुळे तें एकंदर आमचें काम आसा खंय पावलें आसा ताजें चिंतन आमी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान करता. आनी ताजे नंतर आमी की सगळ्यांत म्हत्वाचो विशय आसा तो की ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन जावपा खातीर जें आसा की ताका कशा तरेन आमी काम करपाक जाय हो एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय की शिक्षणा शिवाय आमचे विकास जावपाक शकना, की ताका दर्जात्मक शिक्षण मेळपाक जाय हो अशा तरेचो प्रयत्न करता आसतना की सरकारी शाळा आसूं दी, प्रायवेट शाळा आसूं दी, की हांवें केल्ल्यो ज्यो शाळा आसा स्थापन केल्ल्यो आसा बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान की त्यो शाळा आसूं द्यो ताजें कशें चल्लेलें आसा ताजें कशा तरेन ताका पाठपुरावो करपाक जाय होय करता. आनी आमी की कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीच्यो JEE मेन्स अशा तरेच्यो की कोर्सीस आसा ताजे सेंटर आसा न्ही काणकोण आमी ह्या वर्सांतल्यान ओपन केल्लें आसा की तें फुडें व्हरपा खातीर आसा ग्रामीण भागांतल्या लोकांक कशी मदत जातली होय प्रकारचो विशय आमी घेवन वता आनी ताज्या संदर्भांत तें मुल्यमापन ह्या कार्यक्रमा निमित्तान करता. 5वो अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो म्हणटा तो आमी मनशाचो विकास जाता. हें सगळें जर घडटा आसतना मनशाक जर रोजी रोटी आनी ताका तो सुखी समाधान आसतलो जायत न्ही जाल्यार आमी समृद्ध काणकोण स्वप्न पळयता आसतना प्रत्येक मनीस आसून सुखी आसपाक जाय, समाधान आसपाक जाय. त्या मुळे आमी एक मिशन घेतलें आसा आमच्या बरोबर आशिल्लो म्हणजे एखादो मतदार आसूं दी, एखादो कार्यकर्तो आसूं जो सामाजीक किंवा सांस्कृतीक बाकीच्या क्षेत्रांत काम करता आसतना तो कसो फुडें आमच्या ताका. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी एक अशें चिंतनात्मक विशय करता आसतना एक अत्यंत देशभरांतले ज्या लोकांनी सामाजीक क्षेत्रांत काम केल्लें आसा, सांस्कृतीक क्षेत्रांत काम केल्लें आसा ताजें अशा दुर्गम भागामध्ये किंवा एखाद्या अविकसीत भागामध्ये काम जे करतात त्या लोकांचे प्रेरणा घेवपा खातीर घेता अशा तरेच्या व्यक्तिमत्वांक तांचे कडेन संबोधन जें आसा आमकां कठीण वता. म्हणून ह्या कार्यक्रमा दिसांनी की संघाचे एक ज्येश्ठ स्वयंसेवक जेणें खूब मोठी जबाबदारी संघाची पेलिल्ली आसा दादा इदाते ह्या कार्यक्रमाक हांव आपयल्लो आसा जेंकां जेंचे एक बौद्धीक प्रगल्भता खूब मोठी आसा म्हणजे खूब मोठे बौद्धीक स्तराचेर ताणें देशभर ताणें काम केल्लें आसा अशा तरेचे विद्वान आनी तांकां पद्मश्री अवॉर्डा मेळून तांकां सन्मानीत केल्लें आसा. तांणी केल्लें भटक्या विमुक्त लोकां खातीर काम केल्लें, समाजा खातीर काम केल्लें, शिक्षणा खातीर काम केल्लें आसा. ह्या कामा खातीर ते अत्यंत प्रसिद्ध आसा म्हणून तांकां विशेश करून ह्या कार्यक्रमाक तांकां आपयल्लें आसा. आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो हायर सेकंडरीचे आमचे हॉल जे आसा त्या हॉलांत जातो. त्यामुळे ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान हांव काणकोण म्हालांतले आमचे वेलविशय हितचिंतक तशेंच आमचे गोंयभरांतले जे आमचे वेलविशय आसा तांणी ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी जेणे करून आमच्या काणकोण विजन एंड मिशन 2030 ह्या कार्यक्रमाक आसा आमकां बळ आमकां दिवचें आनी एक आमचे फाटल्यान एक सगळ्या कार्यकर्ते आसा तांचे फाटल्यान एक शाबासकीची थाप मारची आनी आमचे कडेन समाजाच्या विकासा खातीर काम करून घेवचें अशी अपेक्षा ह्या कार्यक्रमाची आसा. त्यामुळे मुजरतपणे सगळ्यांना येवचें अशी विनंती ह्या पत्रकार परिशदेंत आमी करतात. कोण आहेत प्रमुख पाहुणे? दादा इदाते. दादा इदाते हे तशे संघाचे कार्यवाह म्हणून जसे महाराष्ट्र भागांतल्यान जसे महाराष्ट्र गोवा पर्यंतचे ताणें अत्यंत विद्वान मनीस आसा की खूब मोठें काम म्हणजे जेचें भाशण एखाद्या दिसा 20-25 वर्सां पयलीं परवरी हांगा एक खूब मोठो कार्यक्रम जाल्लो आनी त्या कार्यक्रमाक पावस पडिल्लो आनी ते पावसांत छत्री घेवन सुद्दां ताचें लोकांनी भाशण जें आसा न्ही आयकल्लें मागीर इतलें प्रभावी भाशण जें आसा न्ही त्या वेळाचेर 20-25 वर्सां पयलीं म्हणजे म्हजो ताचो संपर्क आसा. पूण अशा भटक्या विमुक्त समाजा खातीर बाकीचे जे दुर्गम भागांतले आसलेले लोकां खातीर खूब मोठें काम ताणें वेगवेगळ्या क्षेत्रांमध्ये केल्लें आसा. अशा तरेचे विद्वान मनीस जे आसा न्ही आमच्या ह्या कार्यक्रमाक संबोधीत करतात. सर तुमी एड्युकेशनाचेर उलयले कॉम्पिटिटीव एग्जाम ताजेर तुमकां हय एक गजाल म्हाका कशें आसा आयचें एज्युकेशन जें आसा एज्युकेशनांतले झपाट्यान बदल जायत आसा आनी आज नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी अंतर्गत जे आसा न्ही की झपाट्यान बदल जो आमकां करपाचे दृश्टीकोनाचे प्रयत्न आसा आनी त्यामुळे की ज्यो कांय फेसिलिटी कॉम्पिटिटीव एग्जामीच्यो त्यो फेसिलिटी शारांनी मेळटा. म्हणजे आज तशें पळयतलें गोंयांत जशें न्ही पणजी आनी मडगांव म्हणजे ताज्या पलीकडे त्यो फेसिलिटी ना आनी त्यामुळे ह्यो ज्यो फेसिलिटी आसा त्यो फेसिलिटी जर आमी काणकोण भागांत आमी हें करपाक शकले
थंय जर आमी हाडपाक शकले आनी ते हाडपाचो शिकवणाचे आमी प्रयत्न सुरू केल्ले आसा. ह्याच वर्साक आमी की आमचे स्टेलर अकॅडमी आसा हाजे कडेन टायप करून आसा की काणकोण महाराष्ट्र भुरग्यांक आमी नीट मेन्स वगैरे ह्या सगळ्या हाजें कोचिंग दिवपाक सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे तितलेंच न्ही ताजें परमनंट सेंटर जें आसा न्ही काणकोणांत सुरू जावचें. म्हणजे अन्य कॉम्पिटेटीव एग्जाम ज्यो आसा त्यो सुद्दां जे आसा तांकां जावचें अशा तरेन जाता जेणे करून गांवांतल्या भुरग्याक गांवांकच जें आसा न्ही अत्यंत हाय क्वॉलिटीचें एज्युकेशन दर्जात्मक एज्युकेशनाची फेसिलिटी आसा न्ही गांवांक मेळपाचो असो आमचो प्रयत्न आसा. आनीक उलयलें आसा तुमी सेल्फ पर्सन डेव्हलपमेंट ताजेर सेल्फ पर्सन डेव्हलपमेंट आमी सगळ्यात म्हत्वाचो विशय म्हणटा तो म्हणजे विकासाचे आमी सगळ्या प्रकारचे विकास साधतो. म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्यांक मेळटलें, रोड रस्ते उदक सगळें मेळटलें. पूण जो पर्यंत तो विकास वापरणारो मनीस आसा न्ही ताजी सद्विवेक भावना जर शुद्ध नसत जाल्यार त्या विकासाक कांय अर्थ नासता. त्यामुळे की ती सद्विवेक वृत्ती केन्ना बिगडटा जर तो भुकेल्लो आसता जर तो असहाय आसा हताश आसा जाल्यार तो ताजी मानसिकता बिगडटा. मग ती मानसिकता ठीक करपाचें दृश्टीकोनांतल्यान आसा की आमी थंयचे थंयच रिसोर्सीस कशे अवेलेबल करपाक शकता, आमी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कश्यो अवेलेबल करपाक शकता. मागीर घडयेक आमी एग्रो बेज आमकां साधन सुविधा आसा ती एग्रिकल्चराची एग्रो बेस्ड जर आमी अशा तरेच्यो इनोवेटीव कन्सेप्ट हाडून जे आसा ताजें मार्केटींग जें आसा न्ही नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल मार्केटींग आमी करपाक शकले किंवा ती प्रोडक्शनाक भर दिलो की डेरी सारके कन्सेप्ट आसा न्ही जर आमी ती मोठ्या प्रमाणात जर आमी रुजोवपाक शकले की शेणाक हात घालनासतना सुद्दां जें आसा न्ही की हांगा एखादो शिक्षीत तरूण जो आसा की तो हो धंदो करूं शकता आनी पयशे मोठ्या प्रमाणात ताच्या हातांत येवंक शकता अशा तरेचे. किंवा ट्युरिजम सेक्टरान गेले आसा जर जायत न्ही जाल्यार आमी की आज देशभरांतलो जगभरांत येणारो ट्युरिस्ट आसा न्ही काणकोण म्हाला मदें जे आशिल्ले समुद्र किनारे आशिल्ले दोंगर न्हंयो जंगल हे हांचे कडेन कशें आकर्शीत करपाक शकता आनी ताका लागणारी कशें साधन सुविधा आमी उबी करूंक शकतले अशें जर करपाक शकले जाल्यार मोठ्या प्रमाणात जर ट्युरिजम इको ट्युरिजम एग्रो ट्युरिजम ते अन्य कन्सेप्ट जे आसा ते जर आमी वाडोवपाक शकले जाल्यार त्या माध्यमांतल्यान रोजगार क्षमता वाडूंक शकता. अशा तरेचे गजालींतल्यान की थंयचे थंयच कशाक रोजगार मेळूंक शकता हाजेर खूब मोठो विचार आमी ह्या परिशदेच्या त्या विचारांतल्यान आमी करता. सर आनीक तुमचो एक कॉन्सेप्ट रानभाजी म्हणून ताजेर कितें अपडेट आहा हय रानभाजी फेस्टिवल जो आसा फाटल्या वर्साक आमी सुरू केल्लो. म्हणजे आमी गांवांनी रावपी म्हणजे जंगलाच्या सानिध्यांत रावपी आनी त्यामुळे खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा त्या भाजयेची ज्ञान आमकां आसा आनी त्यो सिजनल भाजी मेळटा 2 किंवा 3 म्हयने समज 13 म्हयने जाल्यार ती अवघे पावस पडना वेळार रोखडोच तो सादारणशे 1 म्हयनो रावता 13 मेळटा. बाकीची भाजी आसा की सादारणचो 15 दिसाच्या नंतर किंवा 1 3 म्हयन्याच्या कालखंडांत जे आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा वेगवेगळ्या प्रकारची भाजयो मेळटा आनी आमचे कडेन जे आसा नोंद जाल्ली आसा जवळ जवळ 40-42 प्रकारच्यो भाजयो जंगलांत मेळटा आनी त्यो जंगलांतल्यो भाजयो लोक हाडटा आनी त्यो स्वताच्या खातीर वापरता हो लक्षांत घालता. आनी एक गजाल कशी आसा आज ह्या भाजयांचें म्हत्व ह्या भाजयाक आशिल्ले म्हणजे मेडिसिनल व्हॅल्यूज जे आसा न्ही ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आनी अपेक्षा आसा गांवांतलो मनीस जर एखादो जर ती भाजी काडटा आनी स्वता खातीरच तो वापरता आसत जायत न्ही ती भाजी जर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन किंवा अन्य लोकांक जर त्या भाजयेचें म्हत्व कळचें ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आसा की आमी मोठ्या प्रमाणात जे आसा की हो रानभाजी फेस्टिवल आयोजन करता. ह्या वर्सा तर आमी राज्य पातळीचेर हो महोत्सवाचें आयोजन आसा काणकोण रवींद्र भवन जें नवीन येता तें उद्घाटन आमी फुडल्या केन्ना करतले. त्यानंतर 17 तारखेर ताजें आयोजन आमी ठरयलें. 17 ऑगस्ट हांगा दिसाक आयोजन केलें आसा आनी तें अपेक्षीत आसा की बायोडायवर्सिटी जी आसा न्ही गोंय सरकाराची की तांकां पूर्ण गोंयभराचो परिचय आसा. मागीर तांकां अपील केल्लें आसा आमी की गोंयभराचे प्रतिनिधी किंवा गोंयभराचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा न्ही ते थंय हाडचे आनी आमकां काणकोण म्हालाचो परिचय आसा कारण काणकोण म्हालाच्या सगळ्या लोकांनी तो कन्सेप्ट असो उखल धरून आसा. त्यामुळे ताजो प्रसार म्हणजे त्या संदर्भात लागणारी माहिती आसा न्ही आमी स्ट्रीट प्ले पथनाट्य सुद्दां आसा न्ही मडगांव पणजे किंवा बाकीच्या केपें ज्या म्हालाक सुद्दां आसा न्ही करून प्रत्येक शाळेमध्ये किंवा एखाद्या शिक्षकां मध्ये सुद्दां आसा न्ही ह्या रानभाजी संदर्भात अवेरनेस करपाचे खूब मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न आमी करता. आनी हो एक यशस्वी प्रयोग लोकांनी खूब उखल धरला आसा आनी ह्या इनोवेटीव कन्सेप्टा संदर्भात चर्चा गोवा आसा आनी फाटल्या वर्साक लोकांनी खूब मोठ्या प्रमाणात ताचें कौतुक केलें आनी ताचेच म्हणून जे आसा न्ही ह्या वर्साक आमकां राज्य पातळीचेर करपाचें आमकां कॉन्फिडन्स लोकांनी दिल्लो आसा. त्यामुळे हो फेस्टिवल जो आसा न्ही एक यशस्वी रितीन जावचो आनी जो कन्सेप्ट मूळ कन्सेप्ट आसा जी ऑर्गेनीक भाजी किंवा भाजी ऑर्गेनीक भाजी मेळटलीच पूण त्या गांवांतल्या मनशाक आसा न्ही
की त्या भाजी पासून 4 पयशे मेळचे तो सदन जावचो ही हो आमचो प्रयत्न आसा. सर थोडी रानवटी फुलां सुद्दां मेळटा ताजेरूय तुमचे कितें रिसर्च आसतले फुडें अपकमींग? रानभाजे फुलां संदर्भ आसा खूब प्रकारचे फुलां जाणा आमी पण ताजे संदर्भात विचार आमी करता. तुमी बरो कन्सेप्ट याद करून दिली. फुडें तर तसो जर शक्य हें जालो आसत जाल्यार खूब गजाली आमी करपाक शकता.